डबल ट्रॅकिंग बंद करची आणि लोकांक जमीन परत दिवची तुमकां मान्य आसा? आमची गोंयकाराच्यो जमन्यो भाटां शेतां सगळ्यो विकून खाल्यो. रेल्वे मनीस कितें सांगतायत तो ग्रेवल आहा तो विथ द वेट ऑफ द ट्रेन सगळो पीट जाला. कितें आहा पोंदा कोळसो. कॅपिटल ड्रेजिंग आणि मोगीचे रद्द करच्यो तुमकां मान्य आसा? आयताराक मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर गोंयकारांचो एकूच आवाज, गोंयान कोळसो नाका. एक वाटेन एक्टिव्हिस्ट म्हणटा मुरगांव पोर्टचेर कोल हँडलिंग 7 मिलियन टन सावन 14 मिलियन टन्स वाडपाचो प्लान गोंय राज्याक भारताचो कोल हब करतलो. आणि ताका लागून अनेक एन्व्हायरमेंटलिस्ट म्हणटा कोल मास्टर प्लान गोंयच्या कोस्टल लायन तशेंच गोंयचे न्हंयो आनी गोंयची आयडेंटिटी डिस्ट्रॉय करतलो. ताका लागून गोंयचे अनेक नुस्तेकार ते तरणाट्या भुरग्यां मेरेन गोंयान कोळसो नाका अशें म्हणीत तेंच्यांनी कोल ट्रान्सपोर्ट, डबल ट्रॅकिंग आनी पोर्ट एक्सपान्शन कॅन्सल करपाची मागणी केल्या. तुम्ही जाणात आमी सगळे आयज आहात एकवट आमचो आसा कित्याक आमकां गोंयांत कोळसो नाका. कोळसो हाडटात ते आमचे गोंयकारां पासत न्ही आनी गोंयचे पासत न्ही. ते सगळे आमकां ट्रान्झीट यूज करूंक सोदतात कर्नाटकाक कोळसो पावोवपाक. म्हणलोले गोंय काबार करून कर्नाटका पावयतले. कसलो फायदो गोंयकाराक ना आनी गोंयकाराक कसले बेनिफीट मेळचे ना. गोंयांत कोळसो नाका ही मोहीम जेन्ना 5 वर्सां आदीं कांदो हजारांनी लोक एकठांय जाल्लो आनी आजूय हजारांनी लोक एकठांय जाल्लो आसा. आनीक त्या वेळार जो डिमांड आशिल्लो आज पासून लोकांचो डिमांड आसा. ज्या पद्दतीन हो भ्रश्ट जुमला पार्टी खास करून जे उतर बाब मनोहर पर्रीकरान 2013 जे सांगलोलें की गोंयांत डबल ट्रॅकिंग जावपा ना, पूण आज जरी तर चोयल्यार ज्या पद्दतीन आज ह्या सरकाराक एक्सपोज करपाक आमचे गोंयांत कोळसो नाका. गोंयांत लोकांक नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट सरकार कित्याक गोंयकारांचेर लाता हो मोठो प्रश्न आसा. आतां एकच गोष्ट सिद्ध जाता की गोंय सरकार भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा ते गोंयकारा खातीर काम करना तर इंडस्ट्रियलिस्टा खातीर काम करता. जेन झी म्हळ्यार फुडली पिळगी जी आमचे गोंयचो फुडार आहा तांकां वयर काडल्या आनी तांच्या हातान लढो दिलो. त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. आमचो पूर्ण तेंको तांकां आसतलो. पूण म्हाका अशें दिसता की हो कोळ पार्टी म्हणटा ती बीजेपी आनी ही बीजेपी जर वचना जाल्यार हो कोळसो वचना. प्रेझेंटेशन जालें आमकांय खबर आसलें की ह्या प्रेझेंटेशन सुप्रीम कोर्टाचो नोटीस आसा तितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा की ते कोळशाक धाडपाक सोदता. हो बीजेपी सरकार एक नंबरचो फोटींग सरकार जाल्लो आसा. जो मुखेलमंत्री गोंयचो आसा तोय फोटींग जाल्लो आसा. तो जिंदाल हेंचेर चलता आनी तेकाच लागून हे गोंय जें आसा तें सोंपोवपाक सोदता.